माझी जरी ऑफ असली न्हू देर इज नो कायंड ऑफ यूज. उठोंक जाय आनी सकाळची कामां करूंकूच जाय. आयज एक्चुली सॅटर्डे आहलो आनी म्हाका विकली ऑफ आसल्या कारणान बट बाबूक स्कुलींग आसता तेका लागून हें उठचेंच पडटा आनी तेजी सगळी तयारी करची पडटा. एक एक फावटी हांव घोवाक सांगून न्हिदता की फाल्यां हांव उठचें ना कांय करचें ना. बट अकस्मात न्हू जाग जातातूच. अलार्म जावच्या पयलीं 10-20 मिनटां पयलीं जाग जाता आनी मागीर एक फावटी दोळे ओपन जातकूच बेश्टें हांतरुणाचेर लोळपाक म्हाकाय दिसना बरें. सो तेका लागून उठ्ठा आनी फुडलीं कामां करपाक घेता. आनी जरी बेश्टें बॅडाचेर आसलें न्हू पोटान अशी भूक लागता आनी सकाळची म्हाका कोटी च्या बरोबर बिस्कीट खावपाची संवय आसल्या कारणान न्हू म्हाका उठचेंच पडटा. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. शेगडी पुसता म्हटल्यार तुमकां अशें दिसतलें की काल राती हेणें आयजूय कामां करूंक ना आसतलीं बट नो गायज, यू ऑल आर परफेक्टली करेक्ट. काल वयल्या वयरूच बेश्टो कपडो मारून घेतलेलो तेका लागून आतां बरें पुसून घेतलें आनी धूळ डस्ट आसतातूच. कितलेंय राती कडेन बरें पुसलें न्हू तरी धूळ आनी डस्ट आसतातूच. तेका लागून मातसो मॉप मारून घेता आनी मागीर फुडलीं कामां करपाक घेता. हांवें न्हू च्याव केली. खुटी च्याव पिल्या शिवाय म्हाजे कांय दीस म्हटल्यार फुडलो दीस बरोच वचना आनी सपोज त्या टायमार पिवंक ना जाल्यार बेश्टी एसिडिटी जाल्ल्या भशेन जाता. मागीर बाबूकूय चाय दवरली म्हाकाय दवरली. आतां चेडो ह्या दिसांनी कितें करता, जेन्ना हांवें फर्स्ट तेका दुसऱ्या भशेची बिस्किट्स घेतलेली लायक क्रीम बिस्कीट एंड ऑल म्हटल्यार दुसऱ्या भशेची ट्रीट ऑर समथींग, बट तेन्ना तो हे बिस्किट्स नाका म्हणटालो. आपणाक फक्त ऑरिओ जाय. सो डिफरंट वरायटीजान ताका ऑरिओज हाडले आनी जालें अशें की स्मॉल पॅकेट्स आसले ते काबार जाले. आतां 10 रुपयाचे पॅकेट्स आसा जेतून न्हू क्वॉन्टिटी मातशी चड आसा ऑरिओ बिस्किटाची आनी तातूंतली ती थोडी थोडी न्हू फूल म्हटल्यार खायना आनी थोडीशी उरता. सो तें कितें करता हांव डब्यान दवरता आनी अशें करून मागीर तेका केन्नाय दिता. सो येस, ताका च्याव बीन दिली आनी फूल ऑन रेडी जावपाक तेजें सगळें जें कितें जाय नाका न्हू तें हाडून दवरलें. ह्या दिसांनी खूब अशें म्हटल्यार मिस्टेक्स जायत आसा. लायक एक तर ताका न्हू तेजें लायक कंपास बॅगान नासता नाजाल्यार कंपास आसलो जाल्यार तातूंत पेन्सील नासता. खबर ना म्हटल्यार फूल टायम टू टायम सेट करता बट एक एक फावटी लक्ष खंय आसता आनी कितें ना कितें आमचे कडल्यान मिसींग जाता. पयर तर ताजी अक्षरशा एग्जाम आसतना ताज्या बॅगान कंपास बॉक्स नासलो आनी जेन्ना आमी हांगा झाडपाक घेतलें न्हू लायक सान मारताले तेन्ना म्हाका हांगा कंपास मेळ्ळो घरान. एन्ड देन फटाफट आमी टिचरीक बीन फोन केलो. मागीर ती अंडरस्टँड करून घेतलें आनी सांगलें की ओके आमी एडजस्ट करता आनी दिता ताका पेन्सील म्हणून. हे फाटीची एग्जाम ताजी ओके टायप गेली. इट वॉज नॉट चड अशी बरी ना बट कशें आसा भुरग्यांक चड फोर्सूय करूंक शकना. म्हणजे आतां भुरग्याचें कितें जाता चड एक्टिविटीजान पार्ट घेवपाक करिनात आनी आतां कशें आसा एज पर द गव्हर्मेंट आतां जे भशेन ते रुल्स काडीत आसा भुरग्यांक न्हू शिक्षण कमी बट एक्टिविटीजान चड लक्ष दिवपाक सांगता आनी वीच इज व्हेरी गूड थिंग. बट हो न्हू आतां आपलें कित्यातूच नांव दिवपाक करिना. खबर ना तेजो कॉन्फिडन्स लेवल फूल देंवत आसा. आनी इवन हें न्हू टिचरी बरोय हांव उलयलें जेन्ना तेजो ओपन डे आहलो तेन्ना की मॅम तूं मातशें तरी ताका फोर्स कर की म्हटल्यार सांग समजोन की ताका एक्टिविटीजान पार्ट बीन घेवंक जाय म्हणून. बट कशें आसा भुरग्यांक चडूय फोर्स करूंक जायना. सो आसूं ताज्यार सोडलां आमी ताका खंयतून जाय तेन्ना घेवन येना जाल्यार आसूं. बट येस, सगळें कामां जातकूच मागीर चेडो गेलो आपल्या स्कुलिंगान आनी हांव फुडलें कामां करपाक घेतलें. बट आयज न्हू शेनवार आसल्या कारणान हनुमान चालीसा आयकोन घरान मातशें बरे भशेन पॉझिटिविटी रावनी तेका लागून एक वाटेन सॉंग्सूय चालू आसली टिवीचेर आनी दुसऱ्या वाटेन म्हाजी कामांय चालू आसली. आयजूय घोवान एक्चुली लीव घेतलेली बट कशें आसा सर परतून परतून ताका फोन करीत आसा असो तो म्हाका सांगता एंड येस वीच इज व्हेरी मच ट्रू आनी ताका कामाक वयचें पडटा. सो तेका लागून हांवें नाश्ता प्रिपेर केलो. जेन्ना बीन तो घरान आसता लायक जेन्ना सॅटर्डे संडे ऑफ बीन आसता न्हू तेन्ना हांव लेट नाश्ता करता बिकॉज म्हटल्यार गरम गरम बीन बरें लागता न्हू. बट अकस्मात जेन्ना असो फोन बीन येता न्हू तेन्ना रोखडें सगळें रेडी करून दवरचें पडटा. सो आयज न्हू कितें केलें पीठ बीन मळून दवरलें. मातशें मळून दवरतकूच येतकूच चपाती बीन बरें मोव लुसलुशीत जाता न्हू. सो हे भशेन पीठ बीन बरें मळून दवरलें. आतां तर म्हाका अशें बरें दिसता की म्हटल्यार गंव बीन दळून हाडून डबोभर हांवें पीठ मळून दवरलें. 2 म्हयने आतां टेंशनूच ना. आनी आयजूय म्हाका नाल्लान गर मेळ्ळो आनी आयजचो हांवें खावंक ना बट म्हाज्या घोवाक दिलो बिकॉज ताका खूब लायक न्हू. आनी आयज न्हू सकाळीं उठोन वालीची भाजी हांवें चिरून बीन दवरलेली. विकली जी कितें भाजी आसता न्हू ती सगळी हांव कितें करता सगळी पाव किलो हाडटा आनी बरे भशेन सेट करून फ्रिजान दवरता. सो चिरून दवरलेली वालीची भाजी न्हू बरी बारीक चिरून घेता. एक एक फावटी मोठी मोठी चिरता. आयज मातशी बारीक चिरली. सो कायलेन तेल घातलें, सासवाची फोडणीक मारली आनी कांदो आनी मिरसांग चिरून लो गॅसीचेर कितें केलें धांपून दवरलें, उबेक दवरलें. बिकॉज न्हू अशें हांवें म्हाज्या आईची मावशी जी आसा ती जें करता आसतना पयलें जेन्ना आमी लो फ्लेमीचेर कांदो आनी मिरसांग घालता सो मिरसांगाची तिखसाण जी आसा न्हू ती भायर सरता आनी भाजी तितलीच तिखट बीन लागता.
सो त्या भशेन दवरलें आनी पीठ मातशें येयल्ल्या कारणानू परतून बरो मळून बीन घेतली आनी फिक्स म्हाजे 5 नाजाल्यार केन्नाय 6 चपाती बीन जातात ते करून घेतले आनी सायड बाय सायड भाजी म्हाजी चालूच आसा. सो वाली जितले बीन चिरलेले ते कायलेन घातले आनी बरें परतून घेतले ताका आनी इल्लेशें उदक घालून मीठ आतां सद्याक घालूंक ना इल्लेशें उदक घालून वाफेक दवरली. कशें आसा इतलें हेल्दी ब्रेकफास्ट मेळ्ळें आनी चपाती बीन खाल्ले न्हू मागीर दिसभराची अशी कांयच टेंशन नासता म्हाका बिकॉज हजबंडाचें पोट फूल आसता. हांवूय मातशी म्हाजी टिफीन कॅरी करता स्कुलान जेन्ना टिफीन ब्रेक आसता न्हू तेन्ना हांवूय म्हाजी टिफीन खाता. भुरगीं हे दिसांनी भुरगीं खूब मस्ती करीत आसा आनी तुमकां सांगो ती 3 वरां कशी वयता न्हू म्हाकाच कळना बिकॉज मजाय तितली येता बट फ्रस्ट्रेशनूय खूब वाडटा कित्याक भुरगीं कशीं आयकना एक जाग्यार म्हणून बसत ना इतली मस्ती करता आनी आय एन्जॉय माय वर्क. आनी जेन्ना म्हाजी आतां स्कुलींग नासता तेन्ना हे घरांतलीं सगळीं कामां. आयज न्हू भरपूरशे कपडे आसले जे हांवें सकाळीं उठून बरे बकेटान न्हू कम्फर्ट आनी निर्मा पावडर घालून बरे फुगत दवरले आनी ते कपडे धुवपाक म्हाका पावण तास लागलो. वयल्या वयर मातसो ब्रश मारता चड करून घाशीत बीन बसना आनी मशिनाक लायना बिकॉज जे कितें ऑफिशियल कपडे घालता कामाक वयता आसतना कपडे घालता न्हू ते हांव मशिनान घालिना बिकॉज सारके डल पडलेल्या भशेन जाता. आनी कशें आसा सॅटर्डेचे सगळे एकठांय करूनच धुता सद्दां धुयना बिकॉज नॉर्मली जे कितें आमी कपडे घरान घालता न्हू ते मशिनान घालता आनी जे कितें बाबूचे स्कुलिंगेचे कपडे घोवाचे कामा वयले कपडे आनी म्हाजे कामा वयले कपडे सगळे एकठांय करून मागीर विकलीच धुता. आनी टॅरस आसात म्हाजो सो गेले त्या सॅटर्डे जाल्लें अशें की जेन्ना हांव कपडे सुकत घालता आसतना वायर न्हू सॉरी दोरी आसा ती तुटली आनी परतून म्हाका सगळें काम करचें पडलें. सो आय रिमेंबर डॅट डेज तेका लागून न्हू आयज चिंतूनूच दवरलेलें की बऱ्या भशेन हांव कपडे सुकत घालतलें बऱ्या भशेन म्हटल्यार चड ओवरलोड करचें ना. लास्ट टायम हांवें चड ओवरलोड केलें आनी म्हाकाच डबल काम पडलें. सो येस हे भशेन उलयता उलयता म्हजें सगळें नाश्त्याचें सगळें जालें. चपाती जाल्ली भाजी जाली आनी आयज सर्व करून दिलें. सो सॅटर्डे आसल्या कारणान न्हू आयज कितें देवाची पुजा बीन करपाची गरज नासली बिकॉज आमचे न्हू कोण तरी गांवान कोण तरी एक्सपायर्ड जालो सो तेका लागून आमकां एक 11 दिसाचें सुतक आसा. बट कशें आसा पुजतात न्हू सद्दां घरान आसल्या कारणान सो सॅटर्डे हांवें बरें पुसून घेतलें म्हटल्यार 1 2 3 फावटी तरी बकेटांतलें उदक चेंज करून न्हू बरे भशेन पुसून घेतलें. अशें ना की विकली वन्सूच पुसता 2 आयज ऑर 3 आयज केन्नाय जातात चुकोन 3 आयज जाता बट 2 आयज तर नॉर्मली आसतात विकली. सो येस बरे भशेन पुसून घेतलें आनी म्हाका न्हू आमची नेबर आसा ती विचारता की तुमी न्हू लायक स्वायप करता म्हटल्यार पुसता आसतना कसलें कितें लिक्वीड घालता बिकॉज वास बरो येता. एक्चुली हांव न्हू लेमन ग्रासचें व्हायट कलरान बॉटल येता ती हांव मंथली जेन्ना हांव म्हाजें राशन हाडटा तेन्ना हांव घेता आनी तुमकां सांगो इतलें फ्रेशनस दिसता लायक घरान बीन न्हू बरो लायक फ्रेग्रन्स येता तेजो बरो उरता लेमनी फ्रेग्रन्स कसो. एंड तेकाच लागून न्हू म्हाका आमची सकयल रावता ती काकी विचारताली तूं कसलो यूज करता काय म्हणून आपणाक एक दीस बॉटल हाडून दाखय. सद्दां चिंत्ता हांव तिका दाखोवपाचें बट कामाची इतली सकाळची गडबड आसता न्हू विसरतात हांव. बट तिका नांव सांगलें हांवें बट कशें आसा जाणट्या लोकांक मातशें अशें लायक बॉटल्स नाजाल्यार तेंचे कितें डायग्राम बीन दाखयल्यार तेंकाय लायक रिमेंबरन्स दवरपाक बरें पडटा न्हू. सो पळोवया केन्ना कितें म्हाका उगडास त्याच टायमार येता आनी ती तेन्ना आसूंकूय जाय आसता ती घरान बट इट इज लायक की मागीर म्हाका उगडास येता अरे तियेन सांगलेलें आनी हांवें दाखोवंकूच ना. सो हे भशेन न्हू फूल आख्खें घर पुसून घेतलें आनी आयज न्हू म्हाका बँकेन वचपाचें आसलें. सो तेकाच लागून न्हू ही फूल गडबड म्हाजी चालूच आसली. सो बँकेतलें काम देन म्हाका म्हाज्या आनी एका फ्रेंडाच्याय घरान विजीट करपाचें आसलें बिकॉज तें बरें ना तेजें मातशें एक मेजर ऑपरेशन जाल्लें आसा. सो तेका न्हू कितें तरी म्हाका व्हरपाचें आसलें. लास्ट टायमूय गेल्लें हांव एक 4 दीस पयलीं आनी तेन्नाय हांवें नाल्लाचें उदक व्हेल्लें बट हे फावटी चिंतलें की घरांतलें जें कितें प्रिपेर केलें न्हू तें व्हरपाचें म्हणून. इट्स लायक सद्दांच न्हू गायज दीस सारके नासता कशें कितें येता न्हू दीस आपले कांयच कळना. होपफुली म्हणना म्हाका खबर आसा तें बरेंच जातलें आनी आय जस्ट प्रे टू गॉड की तें बरें जावनी बिकॉज ते मनीस इतले बरे लायक एक जाग्यार बसपी न्हू हांगा धांव थंय धांव हें कर तें कर आपल्या पोटा पाणयाक न्हू ते कितले कितें करताले आनी ज्या भशेन आपल्या संवसाराक लागून 10-20 रुपया खातीर न्हू नायटे विकप आनी कितें करप खूब हांवें ताका खूब धडपडटा आसतना पळयल्लें आसा. सो खबर ना असल्याच मनशांबर न्हू अशें कित्याक जाता तें म्हटल्यार जी लोक मेहनत करता तेंच्याच फाटल्यान अशी म्हटल्यार कित्याक आसता काय म्हणून एक क्वेश्चन मार्क येता. इवन आय हॅव फेसीस लॉट्स ऑफ थिंग्स आनी आजुनूय फेस करता ना म्हणना. कशें आसता जशी जशी फेज आमी फुडें फुडें वयता न्हू तशें तशें आमकां एक्सपिरियन्स जाता फुडलीं मनशां कशीं आसा ती कोण आपली कोण परकी सगळें कळोन येता. बट
कशें आसता त्या टायमार न्हू ओग्गी रावन सगळें फक्त पयसल्यान पळयत रावंक जाय, इतलेंच. आनी चड म्हाका टॉपीक वाडोवपाचो ना बिकॉज ते सगळें न्हू म्हाजे मायंडान थॉट्स येतकूच हांव फूल सायको जाल्ल्या भशेन जाता. ताका लागून हांव लायक हांवें सगळें सोडूनच दिलें. हांव 4 न्हू 10 पावलां पयस रावतां. सो ताका लागून समवेर वी आर लायक ओके टायप हॅपी नाव. आनी जस्ट प्रे करता की म्हाजे फ्रेंड न्हू जाता तितले बेगीन बरें जावनी. सो हे भशेन रेडी बीन जालें बिकॉज बँकेन वचपाचें आसलें. थोडेशें म्हाजें पर्सनल काम आसलें. सो जें कितें म्हाका बँकेन जें कितें जाय आसलें लायक पासबूक एन ऑल सगळें हांवें कॅरी केल्लें, परतून रिचॅक केलें. एंड आतां न्हू हे दिसांनी चिंतलेलें हांवें तुमच्या बरोबर हळदी कुकुमाचो बीन सगळो म्हटल्यार बरे भशेन बरें साडी बीन न्हेसतलें आनी शॅर करतलें. बट सुतक आसल्या कारणान सगळ्यांक रिजन सांगचें पडटा की आमकां येवंक मेळना म्हणून. आसूं म्हटल्यार येता ते दीस सगळेंच सारकें नासता न्हू. आयज सूख आसा तर फाल्यां दूख आसा अशें समजून आमी दीस काडपाचे आनी लायफान फुडें सरपाचें. सो हे भशेन हांव रेडी जालें आनी हो कुर्ता हांवें घातलो. कुर्ता न्हू एक्चुली हो चुडीदार सेट आसा बट म्हटल्यार म्हाका दुपट्टा बीन सगळें कॅरी करपाचें नासलें. कोणती दुपट्टा, बॅग एन ऑल, हेल्मेट, देन बायकाचेर सगळें कोण सांबाळटलो म्हणून दुपट्टा हांवें कॅरी करूंक ना. म्हाका अशें दिसना की दुपट्टा जाय बिकॉज फूल हाय नॅक आसा तो, कवर्ड नॅक आसा. सो हे भशेन रेडी जालें आनी येस आयज हेअर वॉश केल्ल्या कारणान मातसो सिरम बीन लायलो. देन येस चुटकी भर सिंदूर की किमत तें बीन लायलें, परफ्यूम मारलो आनी बँकेन वचपाक भायर सरलें. मातशें 2 प्लेसीसार विजीटूय करून येयलें म्हजे कजन भयणीगेर आनी म्हज्या फ्रेंडागेर. आनी मागीर घरान येवन भरपूरसो रेस्ट केलो बिकॉज सॅटर्डे आसल्या कारणान फूल ऑल म्हटल्यार फ्री टायप अशें दिसतालें. अशें कांयच अशें बर्डन्स नासलो तकलेचेर. आनी येस आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा.